पंचायत सेक्रेटरी काढल्यार ऑनरेबल हायकोर्टाचे डिसिजन जाल्यार सगळे ऑफिसर्स घेतात तेका लागून ते बेगीन हायकोर्टावर करूंक लागले. तरी पूण आसतना आमची जेन्ना मिटींग जाली हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी लिगल टीम सगळी बसलेले तेन्ना एकूच हे केलें आमी की ते इंटरव्यू जावपाचे हायकोर्टान थ्रू गव्हर्मेंट थंयसर की हे खंय तरी होल्डार दवरपाचे. कित्याक होल्डार दवरपाचे जे म्हणजे हेचेर आमच्या MDR जो आहा सेटबॅकांची जी घरां आसा ती घरां आनी तेच्या ऑर्डरी ते कोमिदान आसा इंटरनल रोड आतां म्हणटा इंटरनल रोड 10 मीटर न्हू इंटरनल रोड सरकाराचे आसा तितके करात ते 3 मीटर कायदो म्हणटा इंटरनल रोड 3 मीटर जाल्यार थंयच्यान 2 मीटर सेटबॅक सोडा ह्यो कायदो म्हणटा. सो MDR रोड ह्यो आमकां आयज खंय तरी स्टॉप म्हणजे इम्प्लिमेंट केला तो खंय तरी रिमूव करपाची गरज आसा. तेका लागून ऑलरेडी ऑनरेबल चीफान एश्युअर केला जे फाटल्या दिसांनी तुमी जाणात आसतले रेग्युलरायझेशन केल्लें आनी ते खंय तरी स्टॉप केलें. 2014 पयलीं कोणी घरां बांदलेली ती खंय तरी रेग्युलरायज करची म्हणून हे ऑर्डर काडलेली सर्क्युलर काडलेले आनी आमचो डेप्युटी कलेक्टर ते रेग्युलरायज करताले. त्या प्रमाणे आयज डिसिजन जाला म्हणजे जे ऑनरेबल हायकोर्टा कडेन जे गव्हर्मेंट इंटरव्यू जातली तेका टायम मागतले आनी टायम मागतले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान डिसिजन घेतला परत रेग्युलरायझेशन करपाचें आनी रेग्युलरायझेशन ते 2014 खंय तरी आनी एक्सटेंड करून वाडोवन ती वर्सां वाडोवन कोणाची घरां दुकानां आसात नवे प्रश्न टेनंटेड घरां आहात तेंकां रेग्युलरायझेशन करपाचो ते एक कायदो करचो म्हणून आनी तो कायदो करता आसतना खंयच्या सरकारान कायदो करता तेन्ना एंटायलिबिलिटी एजी सगळे बसोन तो सारको ड्राफ्ट करचो पडटा आनी ते पर्टिक्युलर टायम लागता. सो ते घरां चालू आसा. ऑनरेबल चीफने एश्युअर केला की 100% आमकां न्याय मेळटलो म्हणून. तरी पूण आसतना हेच्या एगेन आमदार तुमकां उतार दिता ह्यो रोड आहा तो 8 ते 10 मीटराच्या वयर कसो वयचो ना आनी उलो रोड आहा तो 8 ते 10 मीटराच्या परत एक सांगता 8 ते 10 मीटराच्या वयर हो रोड चोपडे तूं केरी कडेन जावचो ना. कोणाचे घर वयचें ना कोणाचे घराची इंच सुद्दां माती सुद्दां वयची ना हें काय करता. आतां सगळ्यांनी आपले ग्रिव्हन्सीस सांगले सगळ्यांनी मांडले पूण थोडे बरे दिसले सगळे पंचायती इवन सगळे पॉलिटिकल लिडर्स पॉलिटिकल बारीक बारीक कोण सरपंच जावं हे सगळे एकी कडेन प्लॅटफॉर्मार हे आनी ही एक वयर हांव सदांच भाशणांत म्हणटा राजकारण इलेक्शन आसतना करचें आनी जेन्ना संकट येता जेन्ना प्रॉब्लम्स येता सगळे एक कडेन येवचे. संकट प्रॉब्लम जाता ते एक कडेन येवं पूण डेव्हलपमेंट जाता आमच्या स्थानिक फायदो जाता तेन्ना एक कडेन येवचे. तेका लागून सगळ्या इंडिया सगळ्या पंचायतीक 9 पंचायतीक हांव धन्यवाद म्हणटा आनी कॉंग्रॅच्युलेशन कित्याक तुमी एक स्टेप आयज सगळ्यात बरें केलें आनी तुमकां रिक्वेस्ट करता तुमी सांगल्या प्रमाणे प्रत्येक पंचायतीक थाराव घेवचो. थाराव घेवन म्हाका इंटिमेट करचें आमी सगळे जाण एक डेलिगेशन घेवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर या इन्क्लुडींग झॅडपीज आहात मागीर आमचो आमदार आहात सगळे या दिवया आनी हो जो आमी MDR रोड लायला तो ODR करपाक प्रपोजल दिवपाचो. MDR रोड रिमूव जावप खरें गरजेचें आहा कित्याक आयज आमी कितले सांबाळूंक शकतात म्हणजे आतां ऑनरेबल म्हाजी आमदार म्हणटा की त्या टायमाचेर एक 5 स्टार हॉटेल आनी तो हॉटेलाक रेगुलेशन काडलें आनी ऑर्डिनन्स पास करून कॅबिनेटान ते रिमूव केले आनी ते खंयचे सरकार आसले ते सगळ्यांक खबर आसा आनी ते जर ते स्वता हांवें एस्टेब्लीश काडले म्हाजे खूब आरोपूय जाल्ले तेच्या फर्स्ट एस्टेब्लिशेशन जेन्ना आमच्या हरमला केरकराचे प्रसंग येयलो त्या टायमाचेर आनी इतले एश्योर करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर क्लियर मेसेज तुमकां दिला भिवपाची गरज ना तुमची घरां कोणूच आतां वचो ना तुमकां प्रोटेक्ट करपाचो पूर्ण प्रयत्न जातलो. जशें आमी हरमला सगळे कडेन केरकराक केला तेंचे व्हडलो संकट येयलो हायकोर्टान ऑर्डर पास केली तरी पूण ह्या सरकारान खंय तरी इंटरव्यू जावन सगळ्यांक सांबाळ्ळें आयज मेरेन सांबाळ्ळें आयज मेरेन सगळ्यांक प्रोटेक्ट केलें. तशेंच आयज जो MDR रोड जाला तो डिनोटिफाय करून सगळ्यांक प्रोटेक्ट केलें सगळ्यांक सांबाळलें. परत एकदा अभिनंदन तुमचे सगळे एकी कडेन येयल्यात आनी अशेंच एकजुटीत रावन म्हाजे बद्दल सगळ्यांचे कार्य आमचे ते अवेअरनेसाक जी गर्दी निर्माण जाल्या तेंचें खरेंच अभिनंदन करता. म्हाका दिसता की प्रत्येक घराघरात हो प्रॉब्लेम तांकां खबर आसा की हे अशेंच घरांत जाल्यार आमचें कितें जातलें
ही सुरवात केवळ MDRान जाल्या. त्याच बरोबर आमकां इलिगल घरांचेरय आसा आनी ते सगळे जर स्टॉप जातो जाल्यार आमकां प्रत्येकाक सगळें नवें करपाची गरज आसा. ही फक्त सुरवात आसा. आतां जे कितें घडटा पळय ते फुडें आमकां अशेंच ऑपरेट करून आमकां स्टॉप करचें पडटलें. ते शिवाय ताका पर्याय ना. आनी ते करता आसतना प्रत्येकान तेचे एडवांटेजीस डिसएडवांटेज पळोवनूच करचें पडटलें. आमचे रस्त्याचे धंदे, आमची घरां ही आयज सुद्दां ना. ही गेली कितले वर्सांची घरां आसा. म्हाका दिसता रस्ते बाकी जाला जाल्यार घरां पयली अशी सुद्दां स्टेट आसा. आनी ते आतां तांकां दिसता की ते रस्ते व्हडले जावचे. तांकां रस्ते जाय जाल्यार तांच्यांनी खूब वाटो आसा ज्या कडेन तांच्यांनी रस्ते करून घेतात. आयज खूब कडेन पळयतात आमी दर्या सायडीन सुद्दां रोड काडून बरे भाशेन ते ट्रॅव्हलिंगाक यूज केल्ले जाता पळयतात. हो रोड सिटीक वचना. जेका कोणाक 25 मिटर रोड जाय, ज्या ज्या बिल्डरांनी जागो घेतलेलो आसा तेंच्यांनी आपापल्या सुवातेन ज्या ज्या डोंगर भागाचेर सुवात घेतलेली आहा त्या डोंगर भागासून 25 मिटर रोड व्हरचो आनी आमच्या ह्या लोकलांक न्याय दिवचो. आमच्या आदरणीय जयभाई आरोलकर ह्या गोष्टीक फुडाकार घेवपाची गरज आसा. हांव एक्स सरपंच प्रशांत बाळा नायक सदैव तेंच्या बरोबर आसतलो ह्या कामाक. लोकलांक आमच्या न्याय दियात. आमी तुमच्या बरोबर आसा. ऑर्डरीचेर एक्चुअली लॉ रायट न्ही आसा कारण हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक आमी तांकां रिस्पेक्ट करतात. सो त्या ऑर्डरीच्या प्रमाणे सगळ्या पंचायतीक एक आदेश दिला की ज्या पद्दतीन इलिगल स्ट्रक्चर जावं रोड सायडीन जे कितें आसा जरा तशें आमी पीडब्ल्यूडीक जायत्या टायमार केले. एक्चुअली अशें म्हणणें आसा की जे MDR रस्तो 25 मिटर जावं 10 मिटर आमच्या हातूंतल्या लोकां कडेन कोणा कडेन लायटां ना. MDR 25 मिटराची खरीच गरज ना. कारण हांव आमदार आसा ताका रिक्वेस्ट करता की गव्हर्मेंटा पर्यंत वचून सांगचे. कारण ज्या पद्दतीचे रस्ते आमकां आसात आमी मान्य करता की मांद्र्याक जेन्ना तर मोबायल रोड जाले तेन्ना आमी डेव्हलप जाता. आमकां टुरिस्ट आसा सगळे गोष्टी आसा. हेजो अर्थ असो न्हू की जेन्ना सरकार आमकां म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय जाता तेन्ना रस्त्याच्या तिकेची शोभा आसा ती फाल्यां जर म्हणपाक गेली जाल्यार आमी स्वताच्या पांयार कशें उबे रावतलो हो एक प्रश्न येता. सो हांव निशेध करता कारण MDR रस्तो आमकां 25 मिटराचो खंयच गरज ना. ज्या जाग्यार जेन्युअन आसा आमी हें मानता ज्या जाग्यार जर जेन्युअन आसा की फरक रस्तो आसा जर त्या रस्त्यार कोण जर एग्जिक्युशनान भितर पावला जाल्यार तेणी आपूण म्हणून ते काडचे. कारण आमी अशें म्हणू शकना की सरकार रस्तो व्हडलो करतलो आनी सगळ्यांक शोभा वाडयतलो हो प्रश्न आमी आयज हांगा जमल्या. कारण मेजर जे लोक आमच्या भितर आसा आमकां 25 मिटर रस्तो नाका 15 मिटरय रस्त्याची गरज ना. जर 8 ते 10 मिटराची रस्तो जर जाता जाल्यार त्या रस्त्याक आमचो मोर्जे गांवांत ते रामायण करता की 8 ते 10 मिटराचो रस्तो गरज आसा. कारण दोन प्रॉपर व्हेहिकल वचप. पूण कंपॅरेटिव्ह जो आतां आमी मांद्र्यासून आरंभ जाता ते 10 मिटर रस्तो सुद्दां करप आयच्या परिस्थितीन तो सुटेबल ना. दुकानां बांदल्या नोकरी ना म्हणून खंय तरी परत बँकेचेर रीण काडून धंदोय सुरू केल्लो आसा. म्हणजे बांदपाकय लोन धंदो सुरू करपाकय लोन हे जेन्ना आमी करता तेन्ना हे 25 मिटर रस्तो फ्रॉम सेंटर 12.5 म्हणजे 25 मिटर MDR आमकां MDR 17 लागता MDR 18 लागता MDR 19 लागता. आनी तिनय जर आमी जर पळयलें म्हणजे चोपड्या पासून केरी हरमल पासून वाया कोरगांव पेडणे वाया पारसे आगोडा मोर्जे पर्यंत हे जे आसात ते प्रत्येक रोडाचेर लोकांची घरांय आसात आस्थापनाय आसात. म्हणून हांव एकच सांगता हे आपल्या पुरते आमी रवया नाका. पण तेन्ना कितें सांगलें तांच्यांनी ते मुद्दाम सांगता की हांवेंनी सजेस्ट केलें ह्या 25 मिटर रस्त्याची सद्या गरज ना. पण ताच्यानी एक म्हटलें जेन्ना हांवें ताका सुचयलें ज्या जाग्यार एक्झिस्टींग रोड आसा आनी एक्झिस्टींग रोडाच्या दोनूय सायडीन ज्या जाग्यार 1 मिटर जर आमी वाडोवंक शकता जाल्यार 10 जर आसलो जाल्यार 12 मिटर जातलो. 8 जर आसलो तो 10 मिटर जातलो. कदाचित 7 मिटर आसलो तो 9 मिटर जातलो. आनी हे करता आसतना सुद्दां कोणाच्याच आसतलो एक दुकानान वचून घराक असो हात घालचे ना. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.